हांगासर तांकां उदकाचो खूब प्रॉब्लेम जाता, म्हणून हांगासर एक पेवर्स आणि एक क्रॉस ड्रेनेज जाय आसली. आयज आमचे आमदारान आणि पंचायतीन फुडें सरोन आमदार फंडांसून MLA फंड जो तांकां मेळटा तितूनसून आयज हो आमचो प्रस्ताव पास करून हाडलेलो आसा. ड्रेनेज will go up to the field हिंगासून आणि अनेक ड्रेनेज मेन रोडा वयरसून up to the crossing of the main drain ही जावपाची आहा. आणि तितून हे सगळे जितके ही आमची फुटपाथ आहा तेका आमी परतून अनेकदा इंटरलॉकिंग पेवर्स काडून, कित्याक तेका केबल घालतना मातशें हाल्ल्या ते सगळे खंयचे कपस्टोन न्यू घालूंक जाय, मातशी फुटपाथ रेस करपाक जाय. हें काम सुरवात जाल्ली आहा. पार्रा टिंटो तुमी पयला आसतले, मेन रोडाचेर काम सुरवात जाल्ली आहा. आमी न्यू पेवर्स घालिना तेका, आदलेच पेवर्स जे बरे पेवर्स वसंत बॅटनाचे पेवर्स तेच आमी घालता. खंयचो कपस्टोन पिड्यार जाला तोच नेव घालता. थोडेक एक 10% न्यू घालचे पडटले पेवर्स खंय फुटल्या पळय ते. बट हे 12 वर्सां पयलीं हे पेवर घातलेले आमी, म्हणजे 10 वर्सां, नियरली 10-12 इयर्स जाली. पण आयजून पासून ते बरे आहा. म्हणजे बरे क्वॉलिटीचे काम करीत जाल्यार 100% हे टिकाऊ जाता. म्हणजे मनोहर पर्रीकर सदांच म्हणटाले की पणजे जे पेवर्स आमी घातलेले पळय ते इंटरलॉकिंग पेवर्स फ्रॉम बस स्टँड अप टू मिरामार वर ऑफ अ ब्रँडेड कंपनी अँड द कपस्टोन जे आहा हे ब्रँडेड कंपनी. आणि ब्रँडेड कंपनीचे कारणा खातीर 20 वर्सां तांकां कांयच जावंक ना. आनी अशें काम म्हाका दिसता करपाची गरज आहा. ते वयता थिंगा जर तर आमी ब्रँडेड काम करीत, बरें काम करीत जाल्यार हे रोड आमचे जे पिड्यार जाता हे आनीक फुडें आमकां दिसचें ना पिड्यार जाता. पॉट होला खातीर सगळे लोक बोबाट मारीत आसता. 2 व्हिलर तितून भितर वयता, एक्सिडंट जाता, 4 व्हिलरांचे एक्सिडंट जाता. आनी त्या खातीर फाटल्या दिसांनी आमी मागणी केल्ली की तालुका वायज टेंडर काडचे, आनी हे चीफ मिनिस्टरान तशें काडलेलें आहा. आमी लेटरूय दिल्ले ताका पर्सनली मेळ्ळें वचोन की गोंयभर हॉट मिक्साक रावया नाका, गोंयभर पॅच वर्क करुया म्हणून. पॅच वर्क म्हणजे पॉट होल काडप आनी तो एरिया जो पिड्यार जाला ताका पॅच वर्क करप हॉट मिक्साक. आनी सेम टेंडर काडलेलो. पूण हे काम करून घेवपाचें काम कोणाचे वॉर्ड मेंबर्स, प्रत्येक वॉर्ड मेंबरांनी इंट्रस्ट दिवचो पडटलो. थोडे वॉर्ड मेंबर अशें जाल्ले आहा की पंचायतीन येवन खाली फायली पळयता, फायल खंयची येयल्या पळय ती बिल्डराची तेंच काम चालू आहा. हांव टिका एक पंचायतीच्यो ही नांवां घेवन करिना. आय एम गिवींग यू अ जनरल एग्जाम्पल. देर आर सम सरपंचाज, सम वॉर्ड मेंबर्स, दे आर ओनली इंटरेस्टेड इन द फायल्स वीच आर कमिंग इन द पंचायत ऑफ द बिल्डर्स अँड नॉट ऑफ द लोकल कम्युनिटी. अशें आमी स्वता पळयल्लें आहा आनी आयकलेलें आहा. लोक येवन सांगता पळय तेंय आयकलेलें आहा. आनी वाड्यार जितके पॉट होल आहा ते काम म्हणटा आमदाराचें. हे आमदारान करूंक जाय, हे आमचें न्हू. जे जर वॉटर पायपलायन घातली आनी थिंगा जो तर वॉटर पायपलायन घालपा खातीर ते रोड खणले तें काम आमदाराचें. केबल घातले तें काम आमदाराचें. म्हणजे हेंचें काम कितें? वॉर्ड मेंबराचें काम कितें? वाड्यार जे पॉट होल जाले ते सारके करूंक दाखोवप ना, आमदाराक कॉन्फिडन्सान घेवन हाडप ना. हे तेणी काम करूंक जाय. इतल्याच खातीर उलयलां हांव, कोणाचेच वॉर्ड मेंबराचेर टिका करिना. पूण हांव इतल्याच खातीर उलयलां की 5 वर्सांक तुमकां निवडून हाडल्या, प्रत्येक वॉर्ड मेंबरांक लोकांनी निवडून हाडल्या, सरपंचाक वॉर्ड मेंबरांनी निवडून हाडल्या. ही तेंचें काम. तितून ZP मेंबरूय आसता. हे तेंचें काम की खंय एक्सिडंट प्रोन झोन आहा थिंगा बोर्ड घालप. इतलें काम करूंक जायना तांकां? एक बोर्ड घालपाक PWDचो इंजिनियर ताबडतोब फोन मारून टेंडर नासतना एक बोर्ड घालून दितलो एक्सिडंट प्रोन झोन म्हणून. म्हणजे जो तर थिंगा स्पीड ब्रेकर आनी स्पीड ब्रेकर जो तर गेला जाल्यार पंचायतीन एक 5,000-3,000 रुपया मोडून तो एक बोर्ड हाडूंक जाता. आनी त्या खातीर डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन हें बसून दिल्लें आहा, ऑर्डर दिल्ली आहा टू द ऑल पंचायत्स दॅट यू कॅन स्पेंड युअर मनी फॉर बोर्ड्स. पूण हें काम वॉर्ड मेंबर करूंक सोदिना, हें काम सरपंच करूंक सोदिना. हें सगळें काडटा आनी आमदाराचेर घालता की बाबा तूं काम हें कर, तुका सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी निवडून हाडला तूं कर. पूण वॉर्ड मेंबर जर कोऑर्डिनेट करिना, सरपंच आनी वॉर्ड मेंबर कोऑर्डिनेट करिना जाल्यार ही कामां जावंक शकना.
एक काम म्हाका दिसता आमी जेन्ना घरांनी भोंवताले पावसाचे दीस आशिल्ले आनी मी नोटीस केल्लें की हो रस्तो जो जावन आसा खूब तेंप जाल्लो चिखल जाताले चिखलाची माती आनी खूब त्रास जाताले लोकांक. ते सगळी हिंगा घरां जी आहा एक 7-8 फॅमिली रावतात. तेंचे खातीर हांवें एक आश्वासन दिल्लें की येता त्या वर्सा हो त्रास जावचो ना. आमी पेवर तशेंच क्रॉस ड्रेन घालून घेतले आनी MLA फंड MLA LED फंड जो जावन आसा दर एका कॉन्स्टिट्युएन्सीक मेवता. म्हाका दिसता एवरी विलेज पंचायतीन हे फंडाचो उपयोग करपाक जाय. वी हॅव टू युटिलायज दीस फंड्स फॉर द बेटरमेंट ऑफ द विलेज. अप टू 25 lakhs तुका पर काम घेवपाक शकता. If each and every village panchayat takes only 5 works, they get up to 1 crore 25 lakhs worth of works done in their village. आणि हे फंडाचे वयर म्हाका दिसता हे व्हडले बारीक बारीक कामां जे आमकां बारीक म्हणून दिसता मात हे लोकांक ते खूब मोठे जावन आसा. इट्स अ व्हेरी बीग वर्क फॉर देम. तांकां फुडें त्रास जावचे न्हय. this type of works have to be followed up. जे मेरेन फॉलोअप सारखे जायना आमच्या ऑफिसांतले भुरगे तो युवराज आसूं एशली आसूं ते कंटिन्युअस JE कडेन सतीश बाबा कडेन तशेंच डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करीत आसता. इफ वी फॉलो अप एंड वी वर्क टुगेदर गांव एक रावन जरी तर काम करीत नेसेसरी NOCs गिवन बाय कन्सर्न्ड पर्सन ऑफ द वॉर्ड कन्सर्न्ड ऑथॉरिटीज लायक कोमनीदाद जरी तर पंचायती वांगडा आमदार वांगडा काम करीत जाल्यार बरी उदरगत जावंक शकता.